नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitus moimog जिणेचो खरो सूर्या नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitus moimog जिणेचो खरो सूर्या दर दिसा बोगून येसूक संतोषान काळी सुट्टा दादोशी जाता ओथमो दिन वाजता तुका बापा आमचे वयर सर्वेस पोरा फांकुनी तुजो porsoळू तुजो प्रकाश आमचो वावर जावन दिसुफोळ नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitus moimog जिणेचो खरो सूर्या नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitus moimog जिणेचो खरो सूर्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगल भाव भयणीनो आयज आमी संवसारीक कासाराचो दीस समोर उमताव ह्या दिसा आमी गो बायलांच्या एकवटाक मान दिताव हो एकवट फामिलीची बुनयाद आनी समाजाचो पोंगड जावन आसा काजारी जिवितान तांच्या थीरपणाची बलिदानाची आनी दादोसपणाची आयज आमी अभिनंदन करताव संवसारान काजारी जिवीत खूट जावंक ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी मागणें करुया हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसान तांदूक दवरतेल्यांक बोगसोणे हे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या काकूत कोळ सोम्या सोम्या काकूत कोळ सोम्या सोम्या काकूत कोळ तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोळ सोम्या सोम्या काकूत कोळ सोम्या सोम्या काकूत कोळ सोडपोदिदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं
महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इष्टांक संसारी, शांतीदाच्या इष्टांक संसारी, शांतीदाच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वपदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देवा बापाचे महिमेन, जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र. जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलो बिराड आमी जावच्याक तुजे काकुत्तीत तुजे खुशे पोरमणे जियोंक आमकां आदार दी. या आमी मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइसेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो घावो वो एक खोत आसत आनी तें कोणाची पिडा दिसत जाल्यार ताका एरोना याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. कोणाची पिडा जाल्ल्यार पीस ते आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केंस उक्ते सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ दांपून बोब मारची. मेळो मेळो ताका पिडा आसो सोर तो मेळो उरतलो. देखून तो मोळा भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो सबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. आनी एक फावट. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसणें जोड मेळ्ळें, पातकाच्या खोट जोर धुवन काडलें. मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनान जोर आडकानान तो मनीस कितलो बागी. साबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. साबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागीमोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, तुमी जेवतात वो पियेतात
वो कितेंय कोत्तात जाल्यार तें सगळें देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव करतां तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंतिनासतना पूण सगळ्यांचो फायदो पळोवन समेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगळ्या म्हज्या कोरण्यांनी हांव सगळ्यांक पावूंक वावुरतां. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतर हें: सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. एक वोट प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक कोडकार जेजू सोरचें उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हळें, तुका खोशी जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हळें, ओय म्हाका खोशी आसा, तूं नितोळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितोळ जालो. जेजून ताका बेगीच धाडलो आनी खोरायेन म्हळें, पळय कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितोळ जालाय म्हूण तांकां गोवायेची खुर्नां दिवचे खातीर मोइसेसान फर्मायलोलें दान भेटोय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नगरान वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुरां स्वातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कोडचो लोक ताचे शीं येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयत हांव खंयच्याय मनशाक कोडाची पिडा लागत जाल्यार ताका लोकां सोडशिलो पयस रावचो पडटा आनी ताका म्हणचें पडटा मेळो मेळो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पातोका दाता तेन्ना आमी मेळ्ळीं जाता. पूण आमकां बरवासो आसा, कित्याक शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू चुचुरे करून एका कोडकाराक नितोळ कोत्ता. तेच परी जेजू आमकांय नितोळ करूंक तयार आसा. तर आमी जेजूशी वचोंक जाय आनी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय आनी जेजू आमकां नितोळ करतलो आनी बरेपण हाडटलो. आयच्या दुसऱ्या वाचप्यान आमी पळयता भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता की जें आमी करता तें देवाचे मोहिमे खातीर करूंक जाय. आमचे मोहिमे खातीर न्ही, देवाचे मोहिमे खातीर. आनी आमी कोणाकूच खोटी देख दिवंक फावना आनी तशें की म्हणटा आमचो फायदो आमी पळोवंक फावना. सगळ्या येरांचो फायदो आमी पळोवंक जाय. हे भाशेन चलोंक
हे भाशेन आसूंक देवाची कृपा आयज मागुया. आमेन. आयज संवसाराच्या काजारी दिसा ह्या मिसार आतां जीं गोव बायलां हाजीर आसात तीं आपले काजाराचे सोपूत परतून घेतलीं. हांव तांकां आपयतां, गोव बायलांनी एकामेकाचो हात धरून एकामेकाक पळयात आनी म्हजे फाटल्यान म्हणात. पयले पोती म्हणात. आपले बायलेक आपले पोतनीक पळोवन पोती म्हणात म्हज्या फाटल्यान. हांव तुका म्हजी पोती म्हूण घेतां, सुखान तशें दुखान, पिडेंत तशें भलायकेन. तुका विस्वाशी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण नव्यान भास दिता. आनी सगळी पोतिनी म्हजे फाटल्यान म्हणात, तुमच्या पोतीक पळोवन हांव तुका म्हजो पोती म्हूण घेतां, सुखान तशें दुखान, पिडेंत तशें भलायकेन. तुका विस्वाशी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण नव्यान भास दिता. आतां गोव बायलां सांगता म्हणात म्हज्या फाटल्यान, देवा बापा, तुवें आमकां काजाराच्या साक्रामेंतान जोडल्याय देखून आमी तुका आर्गां दिता आनी तुजें पवीत नांव वाखाणटा. तुवें मनशाक दादलो आनी बायल कशी रचले, एकामेकाक तेंको आनी आदार दिवंक, तांकां सांगाता हाडून तांच्या एकवटाचेर तुवें आशिर्वाद घालय. आयज आमचो उगडास कोर, दयाळपणान आमकां पळय आनी जेजू क्रिस्तान पवीत सोबेचो मोग केलो तसो आमकांय निस्वार्थी मोग करूंक तुजी कृपा दी. दादोसपणान आनी शांतीन आमी सांगता जायतीं वर्सां जियोंक आनी काळजांतान तुका बापा जेजू क्रिस्ता आनी पवीत आत्म्या सांगता आमी वाखाणणी दिवंक तूंच आमकां आदार दी. सायबीण माय आनी सान जुजे आमचे पासत विनंती कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगल भाव भयणीनो, पवीत सोबे मुखार तुमी तुमची कबलात परतून घेतल्या. सोम्यान तुमची कबलात घोट करूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आतां आमी सगळीं सांगता सोत मानता म्हणया. सोत मानता देवाक, सोरपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवीत आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गात चडलो, सोरपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सोत मानता पवीत आत्म्याक, कातोलीक पवीत सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवाचेर विस्वास दवरून
कासारी गो बायलां खातीर मागणें करुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. फ्रांसीस आमचो बाप साहेब सगळे बिस्पाद्री आनी मोठवाशी पवित आत्म्याक उक्ते रावून पवित सोबीक मार्गदर्शन करूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. सर्गीच्या बापान कासारी गो बायलांक फामिलीचो संबंद मोगान घोट करूंक वाट दाखोवंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. फामिलीच्या खर्चा खातीर वो अवघड कामाक लागून कश्ट भोगतेल्या गो बायलां खातीर तांकां देवाची कोठाय मेळूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आयच्या सोमासान आमच्या फामिलींनी जेजू क्रिस्ताची तत्वां सदांच सांबाळूंक देवा लागीं मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आतां आमची खासगी मागणी करुया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या मोगान तुवें आमकां तुजो एकलोच पूत दिलोय. होच तुजो मोग आमच्या गो बायलांनी एकामेकाक दिवंक तांकां कृपा आनी कोटाय दी. आयक आमची मागणी जी आयज आमी तुजे मुखार दवरता, ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपोत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा हे भेटोवणे वरवीं आमची खालसां नितोळ निर्मळ जावं, आमचे जिणयेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे पोरी सर्गीचें इनाम आमी सोडूंक पावूं. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरींचे वणसातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. मावळताचो गोट पर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवून बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर.
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडुतां आनी सतकाळी तुका मारा वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतविदार बापा सोड मंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळसान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावोंक ये. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसां.
देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा सुखी बोय उदकाक रावता तेसपोरी मोसोत्मो तानेला तुका देवा मोची कूट तुका अंतरेकता देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा ओपळे मोसो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता उसवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सोगले रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी साव आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हें प्रार्थोन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादोशी केल्यार आमचो खरोच जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशोंक निर्मी हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आतां खेरीत बेसांव कासारीको बायलांक सोडपदवेदारा आनी सर्गींच्या बापा तुटो नासलेलो कासाराचो कोरार एक साक्रामेंत जावन आसा हो कोरार तुज्या आनी पवित्र सोबेच्या एकवटाची खुन्ना जावन आसा आमच्या कासारी गोव बायलांचेर तुजी नदर घाल तांकां तुजो आदार दी सायबीण माय आमच्या गोव बायलांची राखण कर सगळ्या वेळार तांचो एकामेका सोबे मोग वाडत वचूं आनी ती एका मनाची आनी एका काळजाची जावं तांच्या कोश्टांनी तांकां आदार दिवंक आनी वाटावंक तूं लागींच आसाय म्हूण ती ओळखूंक पावूं तूं तांच्या दादोसपणाचें कारण आसाय म्हूण ती जाणो जावं हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं सोडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दर्या रोडे आलता दोलता तोशे संसार म्हाका तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना कुश्दोग मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव येम कोण मोचेर लोडाय मानता आनी मोची शक्ती देवता तेन्ना मोच्या
आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात, गुन्यांव पडतात तेन्ना, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात, मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथार पिराय येता, पिराय येता तेन्ना, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे जिवीत एक बार जाता, तोळूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या संवसारीक काजारी गो बायलांच्या दिसा हांव सगळ्या आमच्या काजारी गो बायलांक धादोसपण मागता. देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.